हय आयज अंजूची पंचायत इन्स्पेक्शनाक येयल्ली तुमी आसल्यात तेजेर आतां कितें तुमकां रिस्पॉन्स मेळटा तेंच्या कडसून? गोंयभर आवाज चल्ला 39A स्क्रॅप करचे म्हणून. पूण भोव करून म्हाका दिसता शिवोले आनी कालांगूट मतदारसंघान ज्यो प्रॉपर्टी 39A अंडर कन्वर्ट जाल्या पळय त्यो कोणाकूच खबर ना. कित्याक आमची दोन विद्यमान जे आमदार आसा मायकल आनी दिलायला लोबो तेंच्यांनी 39A चेर आपलो स्टँड क्लियर करचो पडटलो. आयज जेन्ना आमी मुद्दम करून अंजुना पंचायती इन्स्पेक्शनाक येयले तेन्ना आरपोरा पंचायत ऑल्सो वॉज एक्सपेक्टेड. पूण आरपोरा पंचायतीक खंय तरी गुड्डो मारून सेक्रेटरी खंय तरी गेला आनी सरपंच खंय तरी आनीक भोंवपाक गेला म्हूण सांगता. म्हाका दिसता हें सगळें वेल प्लॅन्ड. हें सेकेंड इन्स्पेक्शनान जेन्ना आमी सगळ्यांनी मेळोन सेक्रेटरीक आनी अंजुनच्या सरपंचाक फोर्स केलो म्हणून ते हांगा भितून येयले इन्स्पेक्शन करपाक. जेन्ना कळोन येयलें की हांगा दोंगरार रस्तो करप चालू आसा, प्लॉटींग खंय तो उलयता आपले कडेन परमिशन आहा म्हणून. पूण जर तर दोंगर शेतां CRZ जी लायन आसा ती जर आतां सांबाळूंक उरोंक ना जाल्यार अंजुना वागातोर कालांगूट शिकेरे कांदोळे कांय उरपाचें ना. कित्याक हेंच्या दोगांच्या सद्या नेतृत्वान कळंगूट मतदारसंघ आनी शिवोले मतदारसंघाचे दोंगर शेतां सगळीं धोक्यान आसा. प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा जर तर आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन 39A नाका म्हणटा, विरेश बोरकार जो RGPचो आमदार आसा तो हांगा स्ट्रायकाक बसोन आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन थोड्यो प्रॉपर्टी 39A चे अंडर काडल्यो जाल्यार ह्या दोगांच्या आमदाराचो 39A चेर स्टँड कितें हें तुमी कळंगूटच्या आनी शिवोलच्या जनतेक सांगचो पडटलो. नाजाल्यार आख्ख्या गोंयभर हांकां एक टॅग आसाच. लोक उलयता जर तर जागे आनी प्रॉपर्टी विकपाचो जर वेव्हार जाता जाल्यार हेंच्या ऑफिसांतसून जाता म्हणून. जाल्यार सगळे जनतेन चिंतूंक जाय. चड दीस ना इलेक्शनाक, 7 म्हयने आसा. गोंय कळंगूट शिवोले जर सांबाळटले जाल्यार हांकां सगळ्यांक सरसकट घरांत हाडचें पडटलें. आनी जे लोक गोंयच्या इंट्रस्टान काम करता, शिवोलच्या इंट्रस्टान काम करता आनी कालांगूट मतदारसंघाच्या इंट्रस्टान काम करता तांकां खंय तरी आमी फुडें काडचें पडटलें. No, this is the area is there. No, then why you go further? No, he's doing planting, Baba. No, the planting, but you can't take a road. No, you should We are make a not going to pathway. take road. You should not do this. You're doing cutting. This is proper. No, this is the culvert. 6 meter road, 8 meter Oh. road. This is the Over there, culvert. what are the end? This is the No, culvert. of wall lash. ना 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 बोला वो आता मी वोट सुनसून गाडी घेऊन तो ब्रेड बसो Okay. तो मातसो तुजे ओपन आमचे गोंय ना कोण